मुखेल बोळ. आता मनशाच्या पुताक मोहिमा मेळटली. नियाळाक आदार. जेन्ना एक खेळगडी, शिकपी वो कोणूय आपल्याक दिल्ल्या कार्यांत उचित सुफळाय मेळयता तेन्ना तो खुशाल जाता. अशेंच जेजू सवें घडलें. जेजूय बापाचें कार्य घेवन संवसारांत आयिल्लो. जेन्ना जुदास इस्कारियोत सैतानाचें काम करूंक भायर सरून गेलो तेन्ना आपणें जैत जिखलोल्या भाशेन जेजू असो उलयलो, आतां मनशाच्या पुताक मोहिमा मेळटली. बाप पुताक आपणा सरशीं व्हरतलो आनी आपले मोहिमेंत वांटो दिवन ताका मोहिमेवंत करतलो. आयच्या पयल्या वाचपांत इजायास प्रवादी एका कोश्टवतल्या चाकराची खबर करता आनी ताचें मरण कसलें जातलें आनी कसो तो मरतलो तें उगडापें करता. शुभ वर्तमानांत जेजूच्या दोळ्या मुखार आपले कोश्ट मरण ताका दिसता तेन्ना जेजू सगळोच थरथरता आनी उक्तेपणी आपल्या कोश्टा मरणाची खबर आपल्या शिसांक उक्तेपणी सांगता. आपणाचो कोण घात घेतलो आनी कसलें मरण आपल्याक फावो जातलें तें शिसांक कळयता. आमी पवित्र सातोळ्यांत आसा म्हणटूच आमचें लक्ष ध्यान मन आमच्या पातकां खातीर कोश्ट सोंसतल्या जेजूचेर दवरून बरें कुमसार करून ल्हान ल्हान त्याग करून प्राचीत करून आमची कूड जेजूच्या कोश्टांक वोपुया. आमकांच जेजूचे आधीन करून देवाचे मोहिमेक तयार रावुया. म्हजो थाराव जेजूच्या कोश्ट मरण नियाळून पातक सोडून बरें जिवीत जिवंक वावुरतलें.